बरीच वर्सां जाली ह्या शाळेच्या टिचर्सांचो एक मागणी आशिल्ली की आमकां जो कंपाऊंड जो आसा आनी थोडोसो गार्डन जे आसा ते करून दिवचे जेणे करून भुरगीं आमची जी आसात ती भुरग्यांक मनसुक्तपणान ह्या मुखावेलो जो पटांगण जे आसा त्या पटांगणाक खेळपा खातीर एक धाडस किंवा साहस मेळचें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान काही आमी खेळपा खातीर कितें बॉल वापरतात किंवा रिंग वापरतात ते रस्त्यार वचपाक जायना कारण एखादे भुरग्याचो मनान भितर एक खेळटा खेळटा ती रममाण जातात आनी म्हणूनच येतना वतना गाडयो येतात थंय पासून कितें तर संरक्षण जावचें आनी दुसरी गोष्ट ही एरिया जी आसा ती एरिया ऑलरेडी आमच्या सरकारच्या शिक्षण खात्याचेर आसली फक्त मदीं आमचें देवस्थानाचें नांव त्या 114 भितर सायटेड आशिल्लें म्हणूनच थोडोसो आमकां काळाव जालो हें काम म्हाका दिसता 3 वर्सां पयलीं सुरू जावपाक जाशिल्लें पूण त्या नंतर सगळ्यांक आमी समजून घेवन तें सगळें शेवट आमी काम सँक्शन करून हाडपाक आमी यशस्वी ठरले आसात म्हाका दिसता आमचें आज खंयचेंच काम जें आसा तें उरोना थोडो काळाव लागलो आसतलो काही टेक्निकल गोश्टी खातीर पुणूनच तातूंतलो हो एक भाग आसा आमचो सदांच उद्देश आसा म्हाका दिसता 8 दीस पयलू आमी सावयवेरेंच्या GPS मदल्या वड्याचेर परत एकदां नव्यान आमी काम सुरू केल्लें आसा एक गार्डन करपाच्या माध्यमांतल्यान आज एकाच आमी गार्डन करपाच्या माध्यमांतल्यान आमी हें करता आनी नवो तांकां रूम जेणे करून तांकां बाकीचें सगळें कितें सामान आसा तें दवरपाक मेळटलें आमची एकमेव सरकाराचो उद्देश आसा सरकाराचो उद्देश इतलेंच आसा की आमकां प्रत्येक म्हजी सरकारी शाळा आसा सरकारी संकुल जें आसा ते सगळ्याच साधन सुविधांनी परिपक्व करचें हें आमच्या आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री त्याच बरोबर शिक्षण मंत्री डॉ प्रमोदजी सावंत आनी तो येवचे पयलू सुद्दां म्हज्यो प्रिय मतदारसंघातल्या शाळां भितर बारीकांतल्यान बारीक लक्ष दिवन आमी एक इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करीत आसात फक्त अभाव आशिल्लो तो जागे संदर्भान पूण तरी आसतना म्हजो उद्देश आसा बरेचशा शाळांच्या मुखार आतां आमचो एक सुत्य उपक्रम आसतलो की ज्या शाळांच्या आपल्या मुखार किंवा पटांगण ना किंवा आमचे ग्राउंड्स ना ते ग्राउंड्स प्रोवायड करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो खास करून म्हज्या प्रिय मतदारसंघांत तरी ह्या अनुशंगान आमी एक 2-3 ग्राउंड पयलू घेतात कारण आमी सदांच म्हणटात की नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचो ज्या वेळाचेर आमी विचार करतात तेजे वेळाचेर उलयतात की आज त्या पॉलिसीन भितर खेळ आनी कला हेका खूब प्राधान्य दिल्लें आसात खूब महत्व प्राप्त जाल्लें आसात आनी म्हाका दिसता ही अत्यंत जमेची गोश्ट जावन आसात कारण एक विद्यार्थी पुस्तकाच्या ज्ञानान भितर भरपूर हुशार आसता पूण दुसरो विद्यार्थी आसा ताका शिक्षणाक थोडोसो मातसो कमी आसा पूण ताचे कडेन बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो स्किल्स जे आसा टॅलंट जे आसा ते खूब हाय प्रायोरिटी आसा जो भुरगो शिकताकू तितलोच वेळ घालता आनी जो म्हजो खेळगडो आसा किंवा जो म्हजो कलाकार जो आसा तो तितलोच वेळ रिहर्सलीच्या निमित्तान किंवा प्रॅक्टिसीच्या निमित्तान घालता म्हणजे मनशाक जर आमी जर सगळ्या आंगांनी जर सक्षम जर करतले जाल्यार म्हाका दिसता नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी अर्थात खेळ आनी कला हे खूब म्हत्वाचें आसा आनी म्हणूनच आजच्या त्याच अनुशंगान हें पटांगण आनी बाकीचे तांकां इंट्रस्ट निर्माण करपा खातीर प्रॅक्टिकल काही गोष्टी आमकां ह्या विद्यार्थ्यांक दिवपाक जाय त्या अनुशंगान आजचे हे कामाची आमी आज बुनयाद घातिल्ली आसात हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतलो आनी ज्यांनी आमकां सहकार्य केल्लें आसात त्या सहकार्य दिले बद्दल सगळे हांव देवस्थानाच्या किंवा आमच्या PTEचे आमचे पंच सदस्य आमचे आदले सरपंच ह्या सगळ्यांचे हांव खूब मनापासून अभिनंदनूय करता आणि सगळ्या ग्रामस्थांक आणि खास करून म्हज्या प्रिय मतदारसंघातल्या जे पालक आसात हांव मागणी करता एखाद वेळ पालकां कडेन जर चड पयशे जर आसत मुद्दो हांगसर आसा की त्या पालकांनी आपल्या विद्यार्थ्यांक बरी तरेची पुस्तकां घेवन आणि चड पयस शाळेन घालपाक वेळ खर्च न करता त्या
शेजारचे शाळेन किंवा सरकारी म्हजे शाळेन मराठी आसतली कोंकणी आसतली ते शाळेन तुम्ही विद्यार्थ्यांक घालचे जेणे करून आमच्या मातृभाशे विशीं प्रेम जो आसा मोग जो आसा तो असोच मुरपाक जाय कारण आमी खेळटा आसतना आमचे गर्भ संस्कारूच ह्याच भाशांनी जाल्लो आसात आनी त्योच भाशा मुखार व्हरपा खातीर आमकां आज सगळ्यांनी हातभार आणि पुढाकार घेवपाचो आसा हो पुढाकार प्रत्येक पालक घेतले कारण आमकां ह्या 10 वर्सांचो न्ही ह्या 20 वर्सांनी मुखावेल्यान आमकां 30-40 वर्सांचो विचार करपाक जर जाय आमची संस्कृतीचे जर आमी जर जतन करतले आणि पाश्चात्य संस्कृतीक आमी 2 हात जर पयस जर दवरतले जाल्यार ह्यो सगळ्यो प्राथमीक शाळांनी आमचें मुळावें शिक्षण घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आणि त्या मुळावें शिक्षणाक मजबूती ताका बळकटी दिवपा खातीर आमी खंयच कमी उरपाना हें म्हजे वतीन आणि म्हज्या गोंयच्या सरकारा वतीन समस्त गोंयकारांक आश्वासन आसा आणि त्याच बरोबर आज सगळे आयिल्ली म्हजे ल्हान माणकुले भुरग्यांक आणि त्या पालकांचे हांव खूब आभार व्यक्त करतलो त्या पालकांनी म्हजे शाळेचेर विश्वास दवरलेलो आसात आणि तुम्ही जे जे कितें कडेन आमचे कडेन मागणी करतलो खास करून हांव प्रियो मतदारसंघांत तें दिवपाचो निस्वार्थपणे दिवपाचो आमचो हो प्रयत्न आणि आमी ते दितले करतले प्रयत्नूच न्ही आमी ते करून दाखयतले आणि आजवर आमी करून दाखयलेलें